हांव एंथनी डिसुला फ्रॉम आसोलना आंबेली. हो मुगेलो व्हिडिओ सांकवाळकारांक आनी चड कोण सांकवाळकारां मदीं जे क्रिस्ती धर्माचे लोक आहेत तांकां. आनी टू झिरो डावन इट इज फॉर वालेंत रॉड्रिगीज आनी डेरिक वालेस. वालेंत आनी डेरिक बाब, हांव एक बरें क्रिस्तांव धर्मान. बाय डिफॉल्ट आय वॉज बॉर्न इन अ क्रिश्चन फॅमिली. मुगे चॉयस नासलोलो, बट मुगेले एनवायरमेंटान म्हाका शिकयलें दॅट हांव जेन्ना वाडोता तेन्ना आमी जेजूच्या हातार धरून चलोवंक जाय म्हूण. आनी मुखार जात ते भाशेन हांवें एक क्रिस्ती धर्मा प्रमाणे चलपाक जायते ट्राय केलें, पूण हांव हूंय चुकल आसतलो आनी चुकलाय. पूण हांव जायते वस्तू शिकिला 3 जाग्यांचेर. एक पयलो जागो म्हणटा तो एक हॉस्पिटल. The hospital is the one where you will understand that nothing is more beautiful than health. Second is the prison. Prison is the one you will see that freedom is the most precious thing. And the third, Shimtori, cemetery. You will realize that life is nothing. The ground that we walk today will be our roof tomorrow. आणि आमच्या जमणी बंद आसतले. सो ह्या म्हणजे यात्रेक हे 3 जाग्यांचेर हांव जायतो म्हाका अनुभव आसा. हॉस्पिटलांनी हांव इतलो भोंवला, सुमार काडपाक एकदम डिफिकल्ट. जेलींनी प्रिझावांनी हांवें विजिट्यो केल्यो, थिंगाय म्हाका कळ्ळें फ्रिडम कितें तो. हॉस्पिटलान कळ्ळें म्हाका भलायकी कितें ती. आमी शिमतोरीन म्हाका सदांच उगडास येयलो की निमणी सुवात ही आमची हिंगाच म्हणून. आनी त्या शिमतोरीन म्हाका आनीक चड खोलायेन म्हाका समजणी मेळ्ळी. पयले वयर शिमतोरीचे गरयलेले दिश्टी पडटा, आयज म्हाका फाल्यां तुका. दुसरे शिमतोरीन भितर गेलो म्हणटच मरणाच्या दिसाक कोणाचेय एक पादिकाराचें रोजार आयक. तो म्हणटा, उंच्याचें नांव काडटा आनी म्हणटा ABCD. एका जेजूस देवा तेका तुजी खुशी पाळपाक जायती खुशी आसलेली, पूण कांय कारणाक लागून, कांय हुस्कोतायेक लागून तेणें चूक आदारली आसतली. तो तुजी खुशी पाळूंक पावोंक ना म्हणून तेका भोगोस. आनी ह्या चुकीची तेका शिक्षा दिवं नाका. तो हेच पॉयंटाचेर हांव तुका सांगता, वालेंत बाब आनी डेरिक बाबा, तुम्ही क्रिस्ती धर्माच्या क्रिस्ती भवनात जेजूक ह्या टायमार तुम्ही गोट दवरपाची गरज आसा. आनी आयज जे ह्या भुटानी सारखे जे प्रोजेक्ट येयल्यात ते आमचे सृश्टीचे निसंटन जातात आनी जायते गोंयान आमी झगडटात दीस रात, जाल्यार हे आमकां आख्खेच गोंय लागतात. जावं म्हापशा सान वो पेडणे सान काणकोण चे फोंड्या सान वास्को. आनी दूख जाता इतलें निसंटन जाता तें पळोवन. आमकडे जाता थिंगा आमी निशेध मारूंक भोंवतात. पूण आयज तुकडे हांव विनंती करता वालेस बाब आनी वालेंत बाब, आमी चुकले आसतले खंय जाल्यार खंय. कित्याक थोड्या जाग्यांचेर वालेस बाबान सायनी मारल्यात, फुडें चुकलो आसतलो तो. आनी आयज तुजें मन कोत्ता ते असले प्रोजेक्टा बरोबर तुवें आसचें न्हू म्हण. जाल्यार हांव तुकडे विनंती करता वालेस बाब आनी वालेंतीकूय, तुमी ह्या विंगडांतले भायर सरात. कित्याक ह्या विंगडान आमी गोइंग टू रिपीट द स्टोरी ऑफ जुडास. कित्याक बायबलांत ती एक स्टोरी आसा, वालेंत बाब आनी वालेस डेरिक बाब आयकात. म्हाज्यान तुका व्हडलें ज्ञान दिवंक जायना, पूण म्हाजो जे हांव अनुभवता म्हज्या जिवितांत तें हांव तुका सांगता. जुदासान हूंय 30 नाण्यांक जेजू जिंकलोलो. सो हितून जुदास कोण, हे 30 नाणे कोणें दिले आनी हिंगा जेजू कोण, तो तुमी विचार करपाचो. म्हाज्या अनुभवान जेजू हिंगा आख्खो सांकवाळकारांचो लोक. हे 30 नाणे गोडे येयले आसतले भुटानींतले, आनी हे जुदास कोण आसतले ते तुमी विचार करात. पळय कितें जाता ते. हितून जेन्ना जुदास तेजें मन सगळें घुस्पता, his conscience is burning out because he knows what he has done is wrong. हेच परीन ह्या पंचायतीन, सांकवाळच्या पंचायतीन जायत्या मेंबरांनी घात केला. ह्या अख्ख्या सांकवाळकारांचो घात केला. आनी हितून भेदी आसात थोडे, आनी घरचो भेदी भायलो चोर.
जाल्यार घरचे कोण बेदी आनी हांव भायलो चोर कोण तो तुमी जाणा जावंक जाय. तो क्रिस्ती धर्मा प्रमाणे हांव तुमकां दोगांकूय एक उलो मागता, ह्या विंगडांतले तुमी भायर सरात. तुमी कोणे 30 नाणे घेयल्या घेवंक ना तो तुजेर हांव एक्युजिशन करिना, पूण ही स्टोरी आपापल्याक लागता जाल्यार आमी नियाळ करपाची. लागता जाल्यार भायर सर, लागना जाल्यार हेजेर निशेध मार. जाल्यार जुदासान मागीर कितें केलें तें आयक. फुडले जुदासान ते 30 नाणे लोकांक पोतोन दिवपाक गेलो, पूण ते लोक घेयना जालो. कित्याक लोक जाणा आसलेले 30 नाणे जेजूच्या रोगताचे, हे जेजूच्या रोगताचे पयशे ह्या लोकांनी तेजे पयशांक घेवंक ना. आज त्या भुटानीचेर अगेन्स्ट लोक 4 जाण आसात, तितून हिंदूय आहा आनी क्रिस्तांवूय आसात. जाल्यार हो हिंदू क्रिस्तांव जे पंच आसात ती एकठांय जावन रावली. तांकां जाय जाल्यार तेंच्यांनी कितें करूंक जातालें. ती ओपोजिशनान आहा म्हणून तांकां सायडलायन करून दवरलो आनी थोड्यांक खुशाल केले. लायफ इज नॉट एवरीथिंग अबाउट मेजॉरिटी. शिमतोरीन वयता आसतना मेजॉरिटी घेवन वयचे ना आमी. शिमतोरीन वयता आसतना 1 by 1 वयतले. करप्ट मनीस आसलेले तांकां चोरांक आनी स्ट्रेंजर्सांक म्हणजे फॉरेनरांक. आतां हितून गोरी भाव जाली ती करप्ट आनी चोरांक, क्रिमिनल्सांक, आनी तिसरी जाली स्ट्रेंजर्सांक. आतां हितून तुमच्या पंचायतीन हे स्ट्रेंजर्स कोण ते तुमी जाणात. आनी ह्या सगळ्या मनशांक ही पॉटर्स फील्ड जी शिमतोर तयार जातली हेच्या फुडें ह्या सगळ्या मनशांक ह्या शिमतोरीन वयचें पडटलें. सो डोंट टेक द ब्लड ऑफ द लॉर्ड जीसस ऑन युअर हँड्स. डोंट टेक इट. तुवें घेतला म्हणून हांव आय एम व्हेरी क्लियर. I don't accuse anybody, but allegations are allegations. There is no smoke without fire. So, पण एकूच विनंती करतलो वालेस बाब आनी डेरेक बाबा कडेन, जाता तितले बेगीन ह्या पॉटर्स शिमतोरीन वचना जावपाक ह्या जेजूच्या रक्ताचो एक एक थेंबो जुदासान किस केलेलो तसलो पयसो आमच्या सांकवाळकाराच्या हातीन आसूंक जायना. तूं तुजें स्टँड घे. आयज रातीक नियाळ कर. एक कुमसार करात दोगोय. कुमसार करप वायट न्हू. आमी म्हयन्याक कुमसार जावंकूच जाय. You can have your own confession in your own way. वायट करूंक ना जाल्यार जेजूक सांग वायट करूंक ना. वायट केला जाल्यार जेजू कडेन भोगसोणें माग आनी वायट करूंक बरें करूंक यू कम बॅक. देर इज ऑलवेज अ चान्स फॉर अ प्रॉडिकल सन. जेजून पासून चुकलोल्यान भोगशिल्या जरी तर तूं चुकला जाल्यार जेजू जरूर तुका भोगशितलो. परत या सांकवाळकारा बरें रावत आनी असल्या प्रोजेक्टांचेर निशेध मारात. दुसऱ्या कडेन 2000 प्रोजेक्ट येयले, 3000 येयले, 5000 येयले म्हणून तुका करपाक अधिकार ना. तूं तुजे हात ते रोगतान बुडय नाका. एकूच उपकार मागता. लेट अस ट्राय टू लिव्ह एटलीस्ट 1% ऑफ द लायफ ऑफ जीसस क्रायस्ट. आमी तेच्या पोटाक धरना जाल्यार जाता, पूण लेट जीसस क्रायस्ट होल्ड आवर हँड. जेन्ना जेजू आमच्या हाताक धरतलो तो सोडचो ना. कित्याक जेन्ना आमी जेजूच्या हाताक धरीत गोळयेक आमी वचकत पडोवन तेजो हात सोडूंक शकतात. देखून नोटीस कर वालेन बाब आनी डेरीक बाब, जेन्ना उदकांत बुडटा तेन्ना जेजू हात दिता तेन्ना जेजू आपल्या हातीन बुडटल्याच्या हाताक धरता. He doesn't let the person who is drowning to hold his hand, whereas Jesus holds the hand of the person who is drowning. So here time let Jesus hold your hand. आणि हो माझो व्हिडिओ जाता जाल्यार बरेपणी तुज्या फॅमिलींतूय दाखय. आमी आमच्या भुरग्यांक बायलेक मायक पायक
असले व्हिडिओ दाखोवपाक जाय आनी हूंय जाल्यार आमचें मन चेंज जाता जाल्यार चेंज जावपाक जाय. हांव मागतलो डॅरिक बाबा कडेन आनी वालेन बाबा कडेन आनी तसोच सगळ्या सांकवाळकारां कडेन आनी ह्या क्रिस्ती धर्माच्या लोकां कडेन मागतलो, तशेंच सगळ्या गोंयकारां कडेन मागतलो जाता तितलो व्हिडिओ म्हाका शेअर करात. आनी जायते फावटी म्हाका त्रास जाता व्हिडिओ शेअर करपाक, म्हणून तुमी जाण एकल्यांनी म्हाजें चॅनल एंटनी डिसिल्वा प्लीज सबस्क्रायब करात, कित्याक म्हाका जाय म्हाजे व्हिडिओ जाता तितल्या लोकांक पावपाक. देव बरें करूं. थँक्यू व्हेरी मच. वालेन बाब, डॅरिक बाब, राग धरू नाका. हांवें बऱ्या मनान व्हिडिओ काडला. यू लेट युअर हँड टू बी हेल्ड बाय जीसस क्रायस्ट विथ द पीपल ऑफ सांकवाळ. आनी डिले करपाची गरज ना, कित्याक थोड्यांनी पंचायतीन उलयता तें आयकलां आमी लोकां बरोबर आहा, पूण भितरल्यान सायन मारली प्रोजेक्ट जाय म्हणून. हें तोंडान सांगता तें आनी तिका सायन मारल्या ती हितून वेगळोच आसा. हे लोकांक दिशाभूल करपाचें. देव बरें करूं.